नंदिनीस नजरियाक तुमकां बरें स्वागत। आज हांव वांयगणां भजी करता। हे शीता कालवणीक बरें लागता, चिकी पातळ केल्यार कालवणी जाता। आनी गुळ्ळा भजी मस्त नमणेर करता ती केल्या जेन्ना ಸ್ವಲ್ಪ तेल घालून गॅसार भाजून पुरे करता ती जाल्यार हांव आजी आनीक सुलण रे कुकरार करून करता। आनी कोणा जेवका जाल्यार अनेक नमून करता। आतां कसकसन जेवका ताका म्हूण सांगता हांव। 2 वांयगण काडला हांवें आनी 1 कप सोय, 1 चिंचम 4 तर मिरसांगी, 1 पियाव, कोथंबरी पल्लो, थोडे हिंगू, मीठ आनी नाल्ल तेल। आतां हांव वांयगण कट करता। ते मस्त सनसन न्ही ओडट करपयता म्हण हांव कुकरा घालून शिजयता सर। आनी 1 बावलांत उदक दवरला, हे कट करून ते उदका घालका ना जाल्यार ते काळ जाता आनी कोड जाता। ताजे खातीर हे आतां कटकोन उदका घालचे कटकोच म्हळ्यार केला कीड पिरे आसतना ताजे खातीर हे आतां कट करतना आमकां सामा कळटा न्हय एका सालेन क्लीनस म्हूण सांगून ताजे खातीर हितूंत लडकूड केला हांव आतां हे कुकरा घालून 1-2 विजील काडया। ಸ್ವಲ್ಪ उदक घालता म्हळ्यार हे आतां 2 विजील काडून शिजका मागीर ते चांग उदक घाला हांवें तेच उदक भजीक यूज करचे। भजी म्हाका कालवणी जेवका म्हण हांव मस्त दटा करना पातळ करता। तांदूळ चिंचाम घालता, तांदूळची उदक घेतना चिंचाम म्हणून काडला। आतां निवला आतां पळय कशें शिजला की म्हणून वांयगण मात्र काण हे बावला घालता। जाल्यार आतां चिके हून आसा म्हाका हाजी चंद करून हें साल आनी काण स्मॅश करूं आसा ताका चिके तणे घेवचें सोडटा। हाजे साल पुरे काडले म्हळ्यार ते हुना आसतना काडूं कशें येता चिके नीव सुला बेरे साल पुरे काडले। आतां आमी हें पुरे घालून समज स्मॅश करूं येता, समज हातान चिडी येता। आतां आमी सान आसतना प्याज आनी उडीत आशिल्ले पळय तशी चिकाय करून हाजेर स्मॅश करया। आतां हाका तन्नी मिरसांगी कोचूल करून घालया। आमगेले रुची कितली जेवका तितले हे आतां उदकांनी घालता न्हय हांव तेन्ना मीठ धरता ताका। हिंगा पिठी घालता, हिंगा परंबळ समायले लायक जाता। पियाव घालता सर, कोथंबरी पल्लो कोचूल करून घालया। आतां व्हड शिजेले उदक आसना त्या वेळार ते ಸ್ವಲ್ಪ घालून वापस ते समज हें करया। आतां कंप्लीट मॅश जावं तशी तितले घालून समज गुडया। हे तावळचे ते चिंचाम घाल्यार उदक आसा आनी आमकां शीता कालवणीक हें दाट येता चिके पातळ जेवता घाल्ले हांव ते उदक पुरे घाल्ले आनी ताका मीठ तावळ घाल्यार ते उण जाता उदक घाल्ले निमित्त जेन्ना निमित्त आनीक ಸ್ವಲ್ಪ मीठ घालता हांव। नाल्ल जर घालया करून मिक्स करया मागीर शीत आनी रेडी आसा आनी हें पळोवन म्हाका पोटा खूब जोर जाता आसा जाल्या निमित्त जेवण करता तिका टेस्ट करया मीठ आनी बरें समज जाला की म्हणून मीठ चिके उणशें दिसता थोडें मीठ घालता बस मात्र आम गोडे केन्नाय करता आशिल्ली जाल्यार हांव हें शिकन अशी सुमार समज जाले मस्त मी नंतर करता सांग तुम्ही एक वेळा कोर न्हू कशें जाला म्हूण सांगा ते। थँक्यू।